opening day and have meals with him, with his family. I learned from him how to be generous, how to be kind as part of his spiritual soul, disposition of his soul, to be always a giving person. I want to thank you in a very special way. His friends, particularly our neighbors, have been marvelous, supporting him. He had a lot of hardships, but last 2 years, almost 2 years, he went through a difficult time, and especially the last 2 months, further difficult. And I know your presence has always been there for him, and I'm much grateful. But it's time God is calling him to his house. A God that he loved, a God that he cherished, a God that he trusted in, and a God he remained faithful to. तिच्या भाव भयणीनो प्रतिश्ठाक आमचे मदलो देवान आपणाक जाय म्हणून आपणाशी आपोवन गेलो आमचे मदलो ताका काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्या पूण तोच सर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा पोट सुचतल्यानो बसून भोगतल्यानो म्हजेशी यात हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसो दितलो तर ह्या आमच्या दुखांत ताची कोटाय आमकां मेळून हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोंसूं आनी त्याच बरोबर आमच्या भावा बातिस्ता खातीर आमी आतां बापाक धांवपी परमेश्वर म्हाका चलयता सगळीं म्हणा परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका पांच विचार तुजी चोरगोणां ती म्हाका विसो तूं दिता थोंड उदकाक सोरीन आवयता थंय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय परमेश्वर काळोखांत खोट्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजें ना येतलें हुस्कोना लागींच तूं आसाय म्हजेशी सदां तूं उबो सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय पजाप जावन दुस्मान पळयतात रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय दमदमीत माथ्यार तेल घालताय बरेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली देवदाना म्हज्या तुज्या मोगाची सासणाचें बिराड म्हाका गावलें वरचीत घर म्हज्या देवाचें हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें सर्वेस्परा काकुतीन आमची मागणी आयकून घे बातीक तुज्या चाकराचो आत्म्यांक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फरमायला ताका सर्गीचे सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगाती कर क्रिस्ता आमच्या सुन्या तुझ्या बापा आनी सोड बसवणेच्या देवा तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान आपणावयताय दुखान सुस्कारतल्या तुज्या चाकराचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी कावतेपणी प्रार्थना सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापाता तुज्या मुखामोडाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुज्या पुतान आमच्या सुम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून आमी ताचे सुशीन दामोशीन कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर्व दुखां पुसून घेतली थंय आमच्या बाबा दिसता कडेन आमकां एकवटाय
Krista आमच्या सोन्यापूर्वी. As I mentioned that he built his house with his imagination. As you can see, in a typical Batista fashion, Batista style, the way he organized, the way he planned, and he paid close attention. So I know how he feels about this place. For him, it was a sacred place where families got together and a lot of good things happened as well. So we are grateful to him for giving us this place, giving my family this place, and building this wonderful family. So, and also for you all, in a very special way, for accompanying him along his journey, in good times and also in his hardships as well. Thank you. And now we're going to think, we're not going to walk, but some will walk, yeah. So we'll find our way to the church and we're planning to start by prophecy.